आनी कांपाला आसा आनी कांपाला पणजे आनी हो ग्रावंड आसा पळयला हो न्ही फुटबॉल ग्रावंड हो फुटबॉल ग्रावंड भुरग्यांक हांगासर ओपन खेळटाले स्कुलाचे भुरगे हांगा पीटी करताले सगळे हांगासर बरे भशेन चलताले आतां गव्हर्मेंटान आमी एकदां व्हिडियो केलो म्हणून हो कंपाऊंड बांदून बिनून आतां कितें तयारी केल्या सगळो गव्हर्मेंटान आपूण पयसो केला खर्च केला आनी आतां अशें आतां हो पळयना तुमी अशें बंद करून म्हणजे हो कितें बाबाक का ती आतां बाये इलेक्शनाक रावल्या तिका बी दिवपाचो आसा काय कितें असो लोकांक दुबाव मारता हांगा जिमखानो आसा तुमकां खबर आसा तेजी किंमत कितली आसा ती आम जनतेक ताका घेवपाक ताकत ना आम जनतेनी मागीर खेळपाचें तें खंयसर आम जनते पळय आसा लोकांचे जे भुरगे आसा म्हणजे मिडियम सायजीच्या लोकांनी खंय खेळपाचे खंय आसा जागो हे तुमी आतां कंपाऊंड मारून दवरल्या सगळें अशें ब्लॉक करून दवरला फाल्यां हो काडटले तुमी आनी त्या बाबाक आनी बायेक दितले मग त्यांच्यांनी हो वापर करपाचो तेंचे कितें आसा न्हू ते लोक एक संस्था रजिस्टर करतात आनी त्या संस्थेन सगळी फेमी मामा भाचो चुलतो काका काकी असल्यांक घालून ती संस्था करता थंय न्ही भायल्या लोकांक येवंक मेळना ते आमी घडयल्या म्हणटा हे आतां सरकारान केला पण ते कितें म्हणटा आमी घडयला बरी गजाल आतां सरकार इतलो सगळो आमकां गरीब जनतेक लागून पयसो मोडटा आनी काडटा आनी ते बाबा आनी बायेक दितले असो दुबाव मारता मागीर गरीब लोकांनी वचपाचे खंय हो प्रश्न चिन्न आसा दुसरी गजाल एक आसा की हो फुटबॉला ग्रावंड हांगासर खरें म्हण जाल्यार बरें लोकांक खेळोंक मेळोंक जाय आसलें थंय हांगा खेळोंक मेळना जनतेचो पयसो आम जनतेक मेळना आतां भुरगे तुमकां खबर आसा हे जर समर वेळार आतां भुरग्यांक खेळोंक मेळना भुरगे मोबायलाचेर बसता मोबायलाचेर पळयता नाका नाका ते मोबायलासून दिश्टी पडटा आनी कितें पिक्चरां नाका जाल्लीं पळयता आनी भुरगे न्ही हळूहळू न्ही मातशे कॉलेजीचे बी भुरगे आसा ते ड्रग्सां मारते सिगरेट असले सगळे हेतून व्यसनी वेळ जाता जर भुरग्यांक खेळोंक मेळोंक ना जर भुरगे व्यसनी जाता भुरग्यांक न्ही सगळ्यो गजाली गरज आसता खेळूय जाय हांसोंकूय जाय खेळोंकूय जाय दुसरें जेवपाकूय टायमार जाय ह्यो सगळ्यो गजाली भुरग्यांक जर हेल्थाक बऱ्यो मेळना जाल्यार तो भुरगो कितें जावंक शकता तुमकां सगळं भुरगे नाका त्या मार्गाक लागता आनी बरें बरें पळय आसा बाबा बाये पळय आसा तेंच्या भुरग्यांक वाव मेळटा आनी गरीब जनतेच्या भुरग्यांक वाव मेळना ते एक तर ड्रग्स एडिक्ट जाता नाजाल्यार नाका त्या चोरी बिरीचो धंद्याक लागता म्हणून सरकारान खरें म्हण जाल्या हेचेर बारीकांनी विचार करूंक जाय हो ओपन दवरूंक जाय ग्रावंड ग्रावंड हो सगळ्या लोकांक खेळपाक ओपन दवरूंक जाय पण हे सरकार तशें दवरपाचें ना आज भुरग्यांक खरें म्हण जाल्यार ह्या सरकारानूच ह्या भुरग्यांची वाट लागली आसा अशें दिसता बऱ्यो बऱ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो गरीब जनतेक मेळना गरीब जनतेक मेळटा ते कितें दुख्ख ड्रग्स सोरो खोटां बेरोजगारी म्हारगाई हे सगळी गरीब जनतेक मेळटा आनी व्हडले व्हडले बाबा आनी बाया तांकां तिकिटी मेळटा आनी असले ग्रावंड सरकारान गरीब जनतेचो पयसो वापरपाचो आनी तांकां लिजार दिवपाचे तशेंच हांगा जीम जाला तुमकां खबर आसा हांगा 60,000 रुपया तिची फी आसा फुडें कोणाक येपद आसा 60,000 फी भरून खेळपाची कोण वयतलो खेळो जनतेक खेळपाक कशें जाय फ्रिडम जाय सगळें जाय अशें जर सगळेंच जर तुमी बाबाक आनी बायेक दिवन जर ब्लॉक करूंक लागले गरीब जनतेन करप तें कितें फक्त तुमकां वोट मारप आनी मागीर कितें हो क्वेश्चन मार्क आसा म्हाजें मागणें आसा हो ओपन दवरा आनी गरीब जनतेक भोंवपाक खेळपाक नाचोंक बागडोंक दिया जेणे करून भुरग्यांचे हेल्थ बरें उरतले भुरगीं बरीं उरतलीं आनी तुमकां कितें आशिर्वादूय मेळटलो देव बरें